दुसऱ्यांत कोंकणी कविता विशयांचेर कविता ट्रस्ट बेळ्ळे विजन आणि सुवाद पत्र ही तिन्ही सांगाता मेळून कोंकणीतल्या नामवंत कवींक आणि बळयंत उदेंच्या कवींक सांगाता हाडणं एक कवी गोष्टी आचरण करचे योजन आणि आमच्या समेस्त आम्ही सांगाता मेळ्ळ्या हांव तो दिता आमची ल्हानशी वेदीक मानवीक बाप पावल शिकलेरा बुडयेचे प्रिंसिपाल ते आणि शिवाजाचे आपले संपादक मानवीक बाप केल्या मोतीची काळजाची आणि आज या कवी गोष्टी मारिफात देव हांगा हजर आसा आणि आमकां दिल्ले बरोवपाचे देणे ते ताचेर बेसांव जावन आसा वळखून घेता आणि ह्या कार्याचेर देवाचो आशिर्वाद आमी कीर्तन गांवच्या मारिफात आतां आमी दाखयता आशा की व्हडल्या कार्यक्रमाक गेला जायतो हजारांनी लोक असता पूण असली खुशी भोव थोड्या लोकां सांगता मेळून जावची खुशी असली घडी अप्रूप मेळची दुसरी कदाळी मेळना आमकां आतां सांगून विचारली आमकां उद्घाटन करी पंजाबान खंयच्या रितीन करी घेवन विचारले हांवें सांगलें आमच्या लागीं इतली अपूर्वाची कीर्तन आसात ताच्या वरती कविता दुसरी ना तितली एक वाचून सांगली जाल्यार भोव अपूर्बाय जाता आमची सुवात बरी जाता आनी भोव अपूर्बायेन तुमी ती कीर्तन गायलें आनी पळया एका देवाच्या उतराक सगळो संवसार ताणें रचलो उतरांच तसली एक सकत तितली एक व्हड सकत कवी लागीं आसा म्हणून सांगूंक म्हाका धैर्य पावना ना पूण जाल्यारय तसलीच एक सकत कवीक आसा ताच्या उतरांक आसा तो एक कविता वाचल्यार वेगळी वेगळी इमाजी प्रतिमा तो हाडटा आनी त्यो एक वळ वाचतना ती एक वळ काणीक येवन आमी वर्सांची येता आतां टागोराकान घेया हे खंयच्याय कविकान घेया तूं थोडी वळी आमकां धर्न रावल्यात कवितेंच्यो वळी एका विण्याक साबार सरयो आसात तांतली एक जावंक अत्रेक ना टागोराची एक वळ पळया आमी आमचे एकच जन गायता तशें म्हणटाना कवितेक एक कसली तांक आसा आनी कवींक आमकां धन दवरची कसली एक तांक म्हाका काबीशी वळख मस्त वर्सां जावन आसा पूण 2 वर्सां आदीं जावन तूं म्हज्या फाटीक लागला म्हळ्यार मूड मेळ्ळें तें कविता फेस्त जायची हें म्हणून कविता फेस्त जाली 2 वर्सां जावन ताका एक वेळ एक घडी येवना ताका मोट केलें जल्माक येवन कांय परच्या एप्रिलांत 10 वर्सां जालीं ताचें नीज काम सुरू जावन 10 वर्सां जालीं आमी daijworld.com एक कविता कुळार म्हणून अंकन सुरू करून 10 वर्सां जालीं मागीर ताच्या सवकास एक 3-4 वर्सांनी एक सांस्थीक रूप एक संघटनेचें रूप आयलें आनी फाटल्या 2006 ताका एक आमी ते रेजिस्टर्ड बॉडी जावन हांगासर मंगळूरान आमी रेजिस्टर केली आमी जायत्या वेगळ्या वेगळ्या रितीची कवितेक संबंद जाल्लीं कामां करीत आयल्या सुरवातेर अशेंच आमी गांवांनी बसून अशें लोकांक सांगत आहात कवितेची रूच तेंच्या गांवांतल्या थोड्या कवींक या बरयतल्यांक एक मोटिवेशन एक उमेदीचें काम करून आनी एक कवी गोश्टी चलोवन मुखार गेल्या असलीं कामां आतांय आमी चालू दवरता वर्साक 8 फावटी 8 वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी आमी मेळटा अशेंच कवितेचो पावंडो बळवंत करीत आनी कोंकणी कवींक आनी कोंकणी कवितेक राष्ट्रीय तशें आंतरराष्ट्रीय पावंड्याची मर्याद जोडीशे करीत जाय वसूल आमचें म्हणलें आसा दुबईंत भांगार पित्ता म्हालगड्यांनी म्हणलें आसा दुबई बाबूच्या गळ्यांत सरपळी हाताक काणकाण बाबूच्या बायलेच्या गळ्यांक नेकलेस कानाक झुमकी अर्देभर भांगार खंडीत दुबईंत भांगार पित्ता त्या रुकार सोडोवंक पर्यटल्यांकी आशा आतां दुबईंत सगळें पिकता रुकार सोडोंक गेल्लो गांवठी सालू दुबईच्या वता दावेक सिजोनू तोय पिकला ताचे केसी सगळे पिकल्यात
गावांत बायलेची तयाराई गोवाक वेंगूंक भांगार पटली सवे गावांत बायलेची तयाराई गोवाक वेंगूंक भांगार पटली सवे ट्रिन ट्रिन फोन दुबायचे ॲम्ब्युलन्स हाडून ये स्ट्रेचरा सवे ट्रिन ट्रिन फोन दुबायचे ॲम्ब्युलन्स हाडून हे स्ट्रेचरा सवे पिकले भांगार काडून गेल्लो पती आई तुजो पोटाक खाण नासतना सुकोवन गेला पिकले भांगार काडून गेल्लो पती राय तुजो पोटाक खाण नासतना सुकोवन पाटलेर आपूण मोती म्हणून लेखता दोवा थेंबो फुलां पाटलेर आपूण मोती म्हणून लेखता मोती वावोवन फुलां पाकळी मोती वावोवन आपूण गिरेस्त म्हणून चिंता फुलां पाकळी मोती वावोवन आपूण गिरेस्त म्हणून चिंता सूर्यो राई आपणा मुखार तुमी कितेंच न्हय म्हणून थारायता सूर्यो राई आपणा मुखार तुमी कितेंच न्हय म्हणून थारायता दोवा थेंबो आडटा फुलां पाकळी भावता सूर्यो राय हासता येदोळ उगडूंक ना जाऊनचे भार येदोळ उगडूंक ना आचडी तुवें कित्याक उखलूंक ना पावस आयलो वचून पावळे गेले देंवन पावस आयलो वचून पावळे गेले देंवन थेंबो सयत मुजेर शिंपडोवंक ना गांवचे भार येदोळ उगडूंक ना पोंगेरांच्या कांट्याक पोशेवन आसा कसर पोंगेराच्या कांट्यांक पोशेवन आसा कसर दुखीक तेल मुजा रगडोवंक ना गांवचे भार येदोळ उगडूंक ना मोगाक दिलें उतर तुका पयलें तप्पल मोगाक दिलें उतर तुका पयलें तप्पल तुजें मौन आजून भिगडूंक ना गांवचे भार येदोळ उगडूंक ना लोक भोंवता समोर विरसान घेना आमाल म्हजो मोग खबरें संपडोवंक ना गांवचे भार येदोळ उगडूंक ना वाततून जावन जळत आसता जीवन तुका सरी केलें वात जावन तूं जळत आसता जीवन तुका सरी केलें होळ्योंक तूं ल्हान तरी सर्वांक दिवो जावंक पावलोय होळ्योंक तूं ल्हान तरी सर्वांक दिवो जावंक पावलोय मनीस जावन हांव जल्माल्यारी मनशापण सोदून भोवलो मनीस जावन हांव जल्माल्यारी मनशापण सोदून भोवलो परत घडी लागीं पावली दोगांयची जिणी अखेर जावची परत घडी लागीं पावली दोगांयची जिणी अखेर जावची म्हाका पेटेन घालून फोंडान दवरलें आनी तुका परत वाट कर म्हज्या फोंडार जळयलें म्हाका पेटेन घालून फोंडान दवरलें आनी तुका परत वाट कर म्हज्या फोंडार जळयलें वॉट डुईंग SMS सवाल म्हज्या चेडवाचें हाय डियर वॉट डुईंग SMS सवाल म्हज्या चेडवाचें कांय ना वॉज वेटिंग फॉर युअर SMS जाप म्हजी हरशेची तें खुश हांवें खुश चेडवाक म्हज्या मोबायलाची गिरांत ताच्या चड म्हजी कंत चेडवाक म्हज्या मोबायलाची गिरांत ताच्या चड म्हजी कंत ताका पुसत आसतना म्हजी पुसत लेकीन आसता ताका पुसत आसतना आनी म्हजी पुसत लेकीन आसता SMSाचो दाळो शिजयता ताका पुसत आसतना म्हजी पुसत लेकीन आसता SMSाचो दाळो शिजयता फाटी जाप दिली ना तर कॉल बटन तसो बिजी जाता जिणे रीत देवाक दुर्सोमते न्हय कस येताना निराशी जाल्यारी कांय फायदो ना देवाक दुर्सोमचे न्हय कस येताना निराशी जाल्यारी कांय फायदो ना दैरान सोसून वेल्यार देव बिलकुल सडचो ना बरो प्रतिफळ आमकां दिनासतना दैरान सोसून वेल्यार देव बिलकुल सडचो ना बरो प्रतिफळ आमकां दिनासतना मनशाक दैर दिवची सोसणेकाई चित्र सकती विघ्ना अनवरंती हा कितली उपकारता ती विघ्ना अनवरंती हा कितली उपकारता ती सर्गा संसाराचो रचणार कितलो सोसणेक कांगव्या आमी ताची देख सर्गा संसाराचो रचणार कितलो सोसणेक काणगेव्या आमी ताचीच देख